केंद्रान नेमिल्लो 7वो वेतन आयोग हे फावट वेतन श्रेणी थारायतना राज्यांची अर्थीक परिस्थिती पळयतलो। राज्य जाय जाल्यार आयोगाचे शिफारसी आसा तश्यो लागू करूंक शकतात वा आपापले अर्थीक परिस्थिती प्रमाण त्यो सदळ करून आपणावंक शकतात वा स्वताचो वेतन आयोगूय नेमूंक शकतात। 28 फेब्रुवाराक नेमिल्लो हो वेतन आयोग जुलय 2015 मेरेन रिपोर्ट दितलो म्हूण अर्थमंत्री अरुण जेटलीन राज्यसभेंत जाप दिल्या। गोंयांत अजून 6वे वेतन आयोगाचे श्रेणीचींच कोफुसांव सुटिल्लीं नात। खासदार शांताराम नायकान राज्यसभेत 7व्या वेतन आयोगाचेर केंद्रीय अर्थमंत्री अरुण जेटलीक प्रस्न विचारिल्लो। केंद्रीय वेतन आयोग तशाचो तसो लावप राज्य सरकाराक कायद्यान बंधनकारक आसना, पूण राज्य सरकाराक वेतन आयोग नेमून शिफारशी लागू करपूय चुकना आनी तशें केलें ना जाल्यार आयोग लावचो म्हूण राज्य सरकारी कर्मचाऱ्यांच्यो संघटना दबाव हाडीत असतात। मात हे फावट वेतन श्रेणी थारयतना आयोग राज्यांची अर्थीक परिस्थिती मतींत धरतलो। प्रत्येक राज्य सरकार 7th पे कमिशन जे सेंट्रल पे कमिशन आसा ते इम्प्लिमेंट करतात, कारण लोकांचोय तसो दबाव आसता। राज्य सरकार सांगू शकना हे ते तांचे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे हे स्टेट गव्हर्मेंटाचे आमकां जाय तशें आमी करतले अशें सांगू शकना। आज तांकां इम्प्लिमेंट करचेच पडटा। म्हणटकीच आपल्या 7th पे कमिशनाच्या रिकमेंडेशनाचो स्थानिक ते सरकारांचे राज्य सरकारांचेर कितलो परिणाम जातलो ताजोय तो ते लक्षांत दवरचो पडटा। तांचे बजेट कितले आसा, तांची अर्थव्यवस्था कशी आसा। राज्यांची अर्थीक परिस्थिती मतींत धरल्यार आयोग मातसो हातच्यो राखून शिफारशी करतलो अशें शांताराम नायक म्हणटा। जर समज राज्य सरकाराक तितली पळवपाचें ना अशें म्हणलें जायत हांगेर रिकमेंडेशनाची मूठ इल्ली आवडटली न्ही ते तांची जर आर्थीक परिस्थिती लक्षांत घेतली जायत तर नॅचरली तांकां रिकमेंडेशन करतना विचार करचो पडटा तांचो, पूण ते कितले प्रमाणात करतले पळोवपाक जाय। पूण हो एक मुद्दो तांच्या लक्षांत आसतलो। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार। रिवणाचे फातिमा हायस्कुलांतल्यान 30 भुरग्यांनी नांवां काडल्यात आनी कांय विद्यार्थी भायर सरपाची तयारी करतात। अनाथ भुरग्यांच्या आश्रमांत रावपी 23 भुरग्यांक शाळेंत घेवंक पालकांनी खर विरोध केल्लो। शाळेचें वेवस्थापन त्या 23 भुरग्यांक काडपाक तयार नाशिल्ल्यान पालकांनी आपल्या भुरग्यांक शाळेंतल्यान काडली। फातिमा हायस्कुलांतल्यान नांवां काडिल्ल्या विद्यार्थ्यांनी अजून बाकीच्या खंयच्याच शाळांनी ॲडमिशन घेतिल्लें ना। रिवणाच्या अवर लेडी ऑफ फातिमा हायस्कुलाचो वाद अजूनय चालूच आसा। एका आश्रमांत रावपी भुरग्यांक शाळेंतल्यान काडून उडोवचे अशी मागणी थळाव्या पालकांनी केल्ली। त्या भुरग्यांक एड्सची बाधा जाल्ली आसूं येत असो दुबाव ह्या पालकांक आयिल्ल्यान त्या विद्यार्थ्यांक काडून उडोवचे अशी पालकांची मागणी। शाळेचें वेवस्थापन आनी हेर लोकांनी समजावन सांगूनय पालक मानपाक तयार नाशिल्ल्यान हें प्रकरण वाडत चल्लां। शाळेच्या 30 विद्यार्थ्यांनी आतां मेरेन नांवां काडल्यात। शाळेत प्रवेश घेतिल्ल्या 23 विद्यार्थ्यांक काडचे नात अशी भुमिका वेवस्थापनान घेतल्या। प्रुडंटा खातीर दत्तराज नायक। बलराम शिक्षण संस्थेचे बलराम हायर सेकंडरीचे बिरेस्तारा भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान उक्तावण केलें। काणकोण तालुक्यांतली ही 3री हायर सेकंडरी निवासी पद्दतीची शाळा आशिल्ल्यान ताचो भुरग्यांक बरेपैकी लाव जातलो म्हूण खेळा मंत्री रमेश तवडकार उलयलो। भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान बिरेस्तारा बलराम हायर सेकंडरीचे उक्तावण केलें। खेळा मंत्री रमेश तवडकारान शिक्षणीक वाठारान केल्ल्या कामाची पार्सेकारान तोखणाय केली। 7 वर्षांत 8 शाळा एक आगळो वेगळो आमदार म्हणटा तूं हाचेच खातीर म्हाका दिसना काणकोण सारक्या किंवा पेडणे सारक्या रिमोट गांवांत सोडत गोंयच्या शहरी वाठारांत सुद्धा कितले मोठ्या शैक्षणिक संस्थेक किंवा केदे व्हडल्या उद्योगपती अशा प्रकारची धाव मारपाक शैक्षणिक क्षेत्रात जमली आसा तशी। बलराम हायर सेकंडरीन बऱ्यांतले बरें शिक्षण दितले अशें खेळा मंत्री रमेश तवडकारान सांगलें। म्हज्या गांवांतलो की म्हाका दिसता की 92 पर्यंत म्हजें ग्रॅज्युएशन 92 जालें। मग गोंय स्वतंत्र जावन जवळ 30-32 वर्सां मेरेन म्हज्या गांवांतलो पयलो ग्रॅज्युएशन जावपाचो मान म्हाका मेळ्ळो। गोंय स्वतंत्र जावन 30-32 वर्सां लागलीं। फक्त एक प्रूव करपाचें आसा अत्यंत गांवांतले खोतीगांवच्या शाळांतलें शिक्षण सुद्दां पणजे किंवा मडगांवच्या शाळांच्या पेक्षाय शिक्षण दर्जात्मक शिक्षण आसा हें आमकां दाखोवन दिवपाचें आनी आमकां करणे शक्य आसा। प्रुडंटा खातीर बबेश बोरकार।
इतल्यान हे खबरांचे तर हांगाच सोंपता. पळयत रावत प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.